कारण घेतलेलें पळय तेन्नाच्यान एक कितें चल्लां तें पळोवपाक हांव येवपी हांगासर. सो म्हाका पयलींच्यान खबर आसा व्हाळ खंयच्यान आशिल्लो तो. हो आतां रोड तेणी वयर व्हेला पळय न्ही, हो हांगासरल्यान व्हाळ आशिल्लो. हे स्क्रॅप यार्ड आसा, तो स्क्रॅप यार्ड तेजे फाटल्यान व्हाळो. आतां तो फूल पुरयला म्हणजे आतां तूं सांगूकूच शकना हांगासर व्हाळ काय कितें तें. ते घालतात ते तेंचे सोडात. तुमी तुमी आतां म्हणटा हेका परमिशन लागना म्हणटा, तुमी म्हणटा तेका परमिशन लागना म्हणून, कशें लागना तें पायप पळोवया. घालपाक परमिशन लागना. ना, माती घालपाक आनी कितें लागना तें पळोवया. तुमगे हे तुमगेले न्ही हे माग केलां आहा तितलें, हा हे माग केलें तितलें तुका पडटा न्ही. हें दुसरें. ना ना, ते माग केलो आहा चोय आतां तें तुगेलें आख्खें, म्हणटकच तें तूं आख्खें उडयतलो. ना ना, आतां आनी ना आनी ना आतां तूं ऑलरेडी तुवें ही लायन दवरलो आहा तुवें उडोवपाची. हय, आतां तूं स्ट्रेट उडयतलो ही. ना ना, जाल्यार हिंगा ऑलरेडी तुवें हें केलो आहा, कितें ऑलरेडी तुवें कॉर्नर गेलो आहा. भितर घेवपा पार्किंग केलें तांणी. आतां पार्किंगा लागून तूं दोंगर उडयतलो. उडयना आनी. आनी उडयना म्हणल्यार आतां आमी येयले म्हूण उडोवपा ना. ना ना, तूं आयलें म्हण न्ही, इतलेंच आमगे प्लॅन. ना, हांव कित्याक न्ही, आमी हो फर्स्ट टायम न्ही एक्सपोज आमगे एवरी टायम आमी वयता आनी आमी जाणाय लोक कशें करून टॅकल कोताय ते. आमकां आमी येयलाय म्हूण बरेपणान आपणाय सादोवपाक काम कोताय. लिमका लिमका कोण लायव्ह होल्ड करपा जाय कोण. आनी कटिंग करतलो ना. आता येयला पळयला म्हणून. हे उदक हे